प्रीमॉन्सून जावपाची कामां ही गणेमरड कुळचडे वाठारांत पावसाच्या दिसांनी जाल्ल्यान थळाव्यांची अडचण। या वाठारांत वाडपी अपघाताचे प्रकार लेगीत मुखेल तशेंच हेर रस्त्यांक पडिल्ल्या होणक्यांक लागून म्हूण लोक उलयतात। गणेमरड तशेंच पंचायत वाठारांत दोंगरावयलें उदक व्हांवून सगळे रस्त्यार येता। भर पावसान गटार बांदपाचें काम चलता तशेंच सीवरेज प्रोजेक्टाच्या कामाक लागून रस्तो खणिल्ल्यान हे रस्ते लोकांक लागून मरणाच्या सापळ्या वरवीं जाला अशेंय मत लोकांनी उक्तायला। कुडचड मतदारसंघ आसा आणि कुडचड मतदारसंघाची परिस्थिती जर जायत जाल्यार पळयत तुमी जाल्यार हांगा अजापाची गोश्ट आसा। कारण हे जे पळयता आमी गणेमरड ह्या वाठारांत भितर आसा जो पंचायत प्रभाग येता हितून भितर आसा आनी पळयलें जाल्यार रस्त्याची दुर्दशा वारंवार आमी सांगतात। पूण आयज जर परिस्थिती अशी आसा की गंभीर जाल्ली आसा आनी लोकांनी घर कशी पावप किंवा भुरग्यांक इस्कॉलांतल्यान कशी व्हरप हें कारण बार्राज जे आसा ते मेन रोडार सोडटा आनी इंटरनल रोड जे आसा थंयचे आवय बापूय किंवा भुरगीं चलत वयता। हांगचीच जर परिस्थिती तुमी पळयत जाल्यार हांगा गटार जे नवे जे आसा ते बांदलेले आसा। हांगा कॉन्ट्रॅक्टराक कामय दिल्लें आसा पूण एक अशें दिसता की सरकार खंय तरी हलगर्जीपणा करता किंवा वेळ काडून धोरण करता हें तुमकां पळोवपाक मेळटा। कारण जे मान्सून पूर्व जे पावसाच्या पयलीं कामां करपाची आसता गटार बांदपाचें आसता किंवा बाकीचे सिवरेज जी आसा ती हें करपाची आसा हें पावसा पयलीं करप आसता। पूण हांगा पावसाक कामां चलता पावसाक जेन्ना गटार न्यू बांदता तितूंतल्यान कशे पद्दतीन उदक वयता हें तुमी हांगा पळयतात। कळटा आमी उदकाक आसा हें खंय तरी व्हाळाचें किंवा न्हंयचें उदक न्हू तर हें रस्त्यार व्हांवता अशें उदक आसा आनी तुमी फाटल्यान पळयता पावसाक काम चलता। हें एक हास्यास्पद गजाल आसा कारण मान्सून पूर्व जी कामां करपाची आसा ती कंप्लीट करपाक जाय पडटा पूण हांगा तशें कांय दिसून येना। हांगा लोकांक पडोन गेले ना किंवा हांगा रहदारी करता तेवूय लोक सफर जाल्ले आसा। अशी परिस्थिती जेन्ना वयता अशी परिस्थिती ट्रॅव्हलिंग करता तेन्ना जीव मुठीक हातीन घेवची पडटा। आमी पावसाक आसा आनी पावसाची ही परिस्थिती अजून पावस त्या पद्दतीन स्टार्ट जालो ना आनी जेन्ना भरमसाट पावस जातलो गोंयांत किंवा कुडचड्यार पडटलो तेन्ना परिस्थिती कितें आसतली। हे जेन्ना जे भायलें उदक जेन्ना रस्त्यार येता तेन्ना गटार बांदता सगळें बांदता सगळें प्रोविजन करता पूण ज्या पद्दतीन गटाराक उदक जेन्ना येता तेन्ना कितें जावपाचें हांगा लोकांनी ह्या उदकाक पडपाचें काय कितें हें स्विमींग पूल जाल्लें आसा कुडचडे म्हणटा तें आनी 95% आमी म्हणटा 95% रोड जे आसा ते रोड खराब जाल्ले आसा। हांगा एक सांगपाक दिसता तुमकां की हांगा कॉम्पिटिशन जर कोणी दवरता खंयचो क्लब दवरता किंवा ऑर्गनायजेशन दवरता जाल्यार कुडचड्यार दवरपाक जाय आनी कुडचड्यार ही परिस्थिती दाखोवपाक जाय की खरो रस्ती जर 1% सुद्दां जर बरो आसत जाल्यार ताका 10,000 5,000 अशें प्रायस दवरपाक जाय। हांगा एक सुद्दां रस्तो असो ना की सुरळीत आपूण घरांतल्या कामां वयता किंवा इस्कॉलाची भुरगीं वयता आनी ती बरी पावतली हें कांय तांकां चिन्ह दिसून येना। आमी वारंवार हांगा सांगतात की रस्ते हे बॅड कंडिशन आसा लोकांच्यो गाडयो ज्यो आसा 4 व्हिलर आसा तेंचें सस्पेन्शन जें आसा तेवूय गेल्लें आसा मनशाची सस्पेन्शन आसा फाटीचो कोण आसा तो गेल्लो आसा। हांगा मिसकरेज ज्यो आसा मिसकरेजी भरपूर जाल्ले आसा पूण बायलो ह्यो सांगपाक वचना आपल्या मिसकरेज जालें म्हण आनी ही परिस्थिती जर उरली ही आतां आमी इतलें सांगता की हें वर्स सुद्दां फुडलें येयलें जाल्यार ह्या रस्त्यार डांबरीकरण जावचें ना। कारण परिस्थिती तुमी पळयतात ही गंभीर परिस्थिती गणेमरडाची आसा गंभीर परिस्थिती कुडचड मतदारसंघाची आसा। आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत अंत्योदय तत्वाचेर सरकार जेन्ना चलयता तेन्ना जेन्ना प्रोजेक्ट खंयचो कोणाक दिता तेन्ना प्रोजेक्टां दिता आसतना ते कंप्लीट करपाक जाय वन सायड करपाक जाय हें करना आसतना 95% जो कुडचडे मतदारसंघ आसा कुडचडचे रस्ते जे आसा ते फोडले गेल्ले आसा आनी मोठ्या प्रमाणात खड्डे हे पडलेले आसा। आनी पावसाक जी परिस्थिती तुमी पळयतात आतां गटार जे आसा गटराचें काम पावसा चलता आसो येता काय रडो येता हें कळना। गटराची कामां जी आसा पावसा चलता गटार बांदले नंतर तेजी कॉन्क्रीट उरतलें काय ना हें पळोवपाक जाय। तर फक्त कॉन्ट्रॅक्टाचें पोट भरपाचें खंय तरी कमिशन खावपाचें किंवा आपलें पोट भरपाचें हें चल्लें काय कितें कुडचड्यार हें कळपाक जाय। लोक जागृत जावपाक जाय लोक उठून वचपाक जाय। कारण आमी वारंवार म्हणटा भारतीय जनता पक्षाचो सरकार जेन्ना आसलो तेन्ना जेन्ना भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आतां आसा जेन्ना काँग्रेस सरकारचो हें आसलो सरकार आसलो तेन्ना गॅस वाड जाल्ली तेन्ना भारतीय जनता पक्षाच्यो महिला जे आसले त्यो महिला रस्त्यार बसताल्यो आनीक चुली उजो घालून हांगा जेवण करताले। आयज हे रस्ते कुडचड्या वयले इतले खराब जाल्ले आसा आयज भारतीय जनता पक्षाच्यो महिला ज्यो आसा त्यो खंय गेल्या रस्त्यार देंवपाक जाय आसले ह्यो रस्त्यार देंवता आसून दिसून येना। तशेंच आमी पळयता काँग्रेसीचे अमित पाटकर आसा हे अमित पाटकर सुद्दां आयज खंय तरी झोपी गेलेले आसा। कारण जो पाटकर आसा पाटकर गेला कुणी कडेन अशी म्हणपाची कुडचड्यार परिस्थिती येयला। विरोधक हे आसा ते विरोधक सुद्दां ह्या हेजेर आवाज करना फक्त आवाज करता हे रिपोर्टर करतात आनी रिपोर्टर जेन्ना आवाज करता तेन्ना अनेक कॉमेंट्स जे आसा आमी लंडनांतल्यान पळयता खंयच्यान पळयता कारण लंडना हे बसता कॉमेंट्स मारता पूण कुडचड्याची परिस्थिती ही कुडचडकारांक खबर आसा तेन्ना कुडचडकार हे जागृत जावपाक जाय
अशी परिस्थिती रस्त्यार देवपाची अत्यंत गरज आसा, काम करून घेवपाची गरज आसा. कॉन्ट्रॅक्टराची बेजबाबदारपणा, कॉन्ट्रॅक्टर जे पद्दतीन काम करता, ज्या पद्दतीन रस्त्याची वाताहत लागला, ज्या पद्दतीन लोकांक सफर जावचें पडटा, ज्या पद्दतीन लोकांच्यो गाडयो सस्पेन्शन ही काबार जाल्ली आसा, अशा टायमार खंय तरी एक्ट जावपाक जाय, कुडचडेकार एक्ट जावपाक जाय. कुडचडेकार एक्ट जालेच जाल्यार खंय तरी जे आवाज आसा किंवा जे कामां जावपाक जाय ही कामां पूर्ण जातली. जो पर्यंत तूं न्हिदता तो पर्यंत कांय जावपा ना, हें तितलें सत्य आसा. कुडचडेकारांनी ह्या हेजेर आवाज करपाक, आतां पावस लागलो आसा, ही कामां जावची ना हें आमी सांगतात. आनी कॉन्ट्रॅक्टर कितलीं कामां केली, आतां गटराचें पळयल्यार तुमी काम चलता, हे गटराची कामां सुद्दां ही व्हांवून वयतलीं. कॉन्क्रीट जें घातलें आसा तें वचपाची परिस्थिती ही कुडचड मतदारसंघात आसा. कुडचडेकारांनी जागृत जावपाक जाय, जागृत जावपाक जाय. इन गोवाची उदय देयकर, कुडचडे.